फाटी सकयला पुढं आणि तवशी तवशी आणि ही गोसाळी गोसाळी. अशें पान जालें म्हणटकीर पळय रोग लागता अशें पानां जालीं म्हणटकीर हां हे पळय हे तांकां रोग हो ओके ती मागीर फेल वचपाची न्हू. फेल वयता म्हटल्यार हे पळय पिकात वयता रोपी अशें जाता पिकता हे पळय ओके जे जे कितें जाता ते तुमचे. आमचे टायमपास करता हांगाच घट जातली. ओके ह्यो आतां तुमच्यो जाल्या त्यो बऱ्यो आसा ह्यो काय ना ह्यो सगळी वेस्टेड हे गेलो सगळो माल. आतां वयर तर पावस पडत वयर आतां येतलो न्हू तो बरो मेळपाचो. ओके हो ज्यो मुळाक येता तो तुमचो वेस्ट वयता. वेस्ट वयता म्हणजे उदक अशें नाशिल्ल्या कारणान असो सुकता उदक फोर्स ना न्हू तेका. हय पावल्या पळय सामकी आमी तांकां मात मात उदक घातलां. म्हाका एक सांग तुमचें नांव कितें. म्हजें नांव पांडुरंग शंकर गावडे. ओके तुमचें नांव कितें. म्हजें नांव राजू नारायण सतरकर. ओके सो म्हाका एक सांग आतां सगळें वत पडलां आनी तुमी इतली मेहनत घेतलेली आसा सो ह्या वताचो कितें तुमकां लुकसाणी बी जाता तशें कितें. पळय पयलो म्हणल्यार आमकां आरोग्या पयलीं हें वत जें आसा तें हानिकारक आसा. हय आमकां जेन्ना हानिकारक आसा तेन्ना झाडांक तें निश्चितूच हानिकारक आसा. हय झाडांक आमी दिसाक 2 वेळा शिंपताले पूण ते 2 वेळा शिंपोवन सुद्दां उदकाचो तेजो असर कांय पडना. उदक घातलें की जप्प करून सुकता. आनी हांगासर उदकाची टंचाय आसल्या कारणान आमी तें गाडयेन उदक हाडटा टँकरान उदक घालता. ते मागीर सकयल दवरून ते मागीर वयर पावपाक जाय उदक. सकयल आमी टँकराच्यान वॉटर पंप लायता हय म्हणजे पेट्रोलाचो पंप आनी त्या पंपान आमी इंडिविज्युअल लेवलाचेर आमचे खंय खंय जागो आसा थंय व्हरता आनी थंयच्यान मागीर बेलनां भरून आमी मागीर तें कोळसुल्यान तें शिंपता. ओके हे आतां रोपे जेन्ना तुमी किल्लोन काडटा हे रोपे हांगासर तुमी किल्लोन काडटा काय. रोपे आमी ह्याच जाग्यार किल्लोन काडलेले जवळ जवळ मेच्या 12 तारखेक काडलेले आमी. हय म्हणजे किल्लोन कित्याक काडले एक्चुअली ते मुळार मुळार घालता जाल्यार इतकें शक्य ना तें उदक हाडून शिंपपाक. पूण एके कडेन 1000 भर मुळ दोणे काडप आनी ते दोणे मागीर सादारण एक 10-12 दीस जातकीर आमी ते दोणे लावप. दोणे म्हटल्यार कोपां कपांनी तुमकां कित्याक काडचें पडटा हें. कोपांनी म्हणजे उदक मातशें कमी लागता. ओके मागीर बी जाली बी ही खंय तरी वेगळीच म्हणजे नवी नवी स्टायल म्हणजे आतां कितें उदक तर रोपयेक जर लॅम्प मारून जर बी घातली जाल्यार तेका उदक सादारण एका 1.5 लिटर तरी लागता. एका म्हणल्यार आमकां थोडेंच लागता. एक सगळ्या रोपयां एक कोळसूल घालता एक कोळसुल्यान जवळ जवळ 500 रोपयो दोणे आमचे जाता शिंपोन जाता. म्हणजे कशी तरी तुमकां आयडिया करून ते तुमकां करचें पडटा. नाल्यार तें शक्य ना. सो मागीर आतां हो आख्खो मळो तुमकां फूल तयारी करता म्हणसर अदमास कितलो टायम लागता. सादारण आमी हांगासर तयारी करपाक सादारण मार्च म्हयन्याक 2 म्हयने मार्च एप्रील 2 म्हयने फूल सामकें आमी फक्त निवळ करपाकूच निवळ करपाक म्हणजे झाडी मार निवळ कर उजो घाल जागे रेडी कर अशें करून 2 म्हयने आमकां वयता. सादारण 2 म्हयन्याक आमकां जर मान्याचे हिसपान जर आमी काम केलें सादारण म्हाका दिसता 2 लाखांत एकता अशें खर्चाकूच त्या शिवाय पेट्रोल लागता बुश कट करता त्या मशिनान आमी कट करता पण तें सादारण पेट्रोल मशिनाचो कॉस्ट मशिनां आमचें आसल्या कारणान आमकां तो मशिनाचो कॉस्ट ना एकेच फावटी आमकां लागता. पूण पेट्रोलाचो कॉस्ट ऑयलीचो कॉस्ट हो सादारण आमकां कांय न्ही म्हणल्यार 50,000 ऑयलीक आनी पेट्रोलाक सुमार आमचे वता. म्हणजे सगळें निवळ करता म्हणसर जवळ जवळ अदमास तुमकां 2-2.5 लाख सामको 2-2.5 लाख तुमकां जाग्यार घालचें पडटा जमनीक. आनी मागीर कितें रोयता तें किल्ललें जाल्यार तें तुमचें भशेन सगळें जालें जाल्यार आमचें नाजाल्यार रोग बी लागता न्हू. बरोबर फवारणी मारची पडटा. सद्या आमकां कांय करूंक मेळना वत पडल्या कारणान कांय फवारणी बी कांय मारूंक मेळना. सो म्हणजे खंय तरी एका भुरग्याची काळजी घेता तशी तुमकां सेम भुरग्याची जो मेरेन तुका 5 वर्सां भुरगो जाय पर्यंत जशी काळजी घेता तशी पण ह्या रोपयाची सादारण 1-1.5 म्हयनो इतकी काळजी करूं जाय नाल्यार ते रोपयेचो तुका डावटफूल. आनी आतां कितें आतां ह्या एकात आमकां अशी इतको प्रॉब्लेम जाला की आतां 1.5 म्हयन्याचो जाग्यार आमी पावस येचेर 1.5 म्हयन्यान सोंपतालें अशें काम. पूण आतां आमकां परत तांकां सुरवातीक जो प्रोसिजर करचो पडटा उदक घालून शिंपचें पडटा तें परत आमकां करचें पडटा. डबल म्हणजे 1.5-3 म्हयने जाय ते येयल्यात आमकां हांगासर.
म्हाका एक सांग, मागीर हांगासर जनावरां म्हणू नाका, मागीर गोवे रेडे, साळी, गोवे रेडे, साळी, गोरवां, ते आम्ही कंपाऊंडाक भायल्यान नेट मारला. नेट सादारण आमी जवळ 40,000चे नेट हय. टोटल एरियेक मारला. ग्रीन नेट जे दिसता तुमकां आतां ते सबंद 40,000चो खर्च तेका टोटल निवळ. तो तुका आनी कितें तुका कांय ना. त्या शिवाय बाकीची वंय केल्या तेला फूट मारून ती लाकडाची, म्हणल्यार ती चड तेजे कॉस्ट ना, पूण ती हांगासर एवेलेबल आशिल्ली ती वयली झाडां कट करून ती लायल्या. ओके. म्हणजे आता जवळ जवळ आता तुम्ही हे रोपयो लायिल्ले आसा, म्हणजे जर तर उत्पन्न जर तुमकां देवा कृपेन बरें येयलें जाल्यार तुमी सालवार. हय. तर उत्पन्न हे डिपेंड्स अपॉन पावसाचेर. पावसाचेर मागीर फ्रुटाक येवं जाय. झाड जालें म्हणून जायना, ताका फळ येवं जाय. फळ येवन तें तिगो जाय. आतां फळ तिगतलो जाल्यार दोन आहा. ताका रोग म्हणल्यार आतां मूस आसा न्ही, ते मूस लागले काय तवश्या जर मूस लागता आनी आमी मार्केटांत घेवन गेले तवशें म्हणल्यार तें बरें न्ही. एक्चुअली तवशें बरें तें, फक्त मूस लागता ताका, तें पेड्यार जाता. तेजे नंतर ह्या आमकां तवशिणीचो आतां हें आसा, मार्केटाक गेले नंतर मार्केटाक पयशे मेळों जाय, सगळ्यांचे वांगडा जाय जाल्यार तसो कॉस्ट मेळना ताका. मातशें मागीर व्हरून तें आमच्या अर्द म्हारग कशें घालता तशें घालपाचें. आतां पळय ह्या टायमार जर तवशें मेळत जाल्यार ताका रेट आहा. ओके. सरकाराचो कसो कितें तुमकां पाठिंबो आसता? एग्रिकल्चराचो पाठिंबो आसा, पूण एग्रिकल्चराचें आतां जर तुवें फाल्यां आतां साऱ्याचें सायड धरया, आमकां जर कितें फेसिलिटी मेळटा जाल्यार आमकां आतां येवन आमकां एग्रिकल्चराचो फेसिलिटी कांय ना. ना. ह्या वर्सा गेले जाल्यार फुडल्या वर्सा एग्रिकल्चराचो आमी हांगासर आतां पात्रांवान बोरहोल मारपाचो हें केला. पूण आतां ती केन्ना जातली ती पळोवपाची. ती बोरहोल हांगा जाली जाल्यार आमकां उदकाची जे गाडयेन उदक हाडटा तितून आमकां थोडें सवलत मेळटली. कांय न्ही. तुम्ही कितें म्हटलें की एग्रिकल्चराची फेसिलिटी ज्यो आसा ह्यो तुमकां खूब लेट मेळटा. सो ह्यो जर तुमकां ताबडतोब जर मेळ्ळ्यो आसत जाल्यार हेजो तुमकां फायदो जातलो. भरपूर फायदो जातलो. हय. आतां सबसिडी मेळटा आमकां, साऱ्या सबसिडी मेळटा, पूण सारें केन्ना परत आमी फुडल्या मार्च्या पयलू जर बिलां जर सबमीट केली जाल्यार तरी सबसिडी पडटा. ऑन द स्पॉट सारें हाडटा तेन्ना तर आमकां सबसिडी मेळत. ह्या टायमार आमकां कितें जाता प्रॉब्लेम, हातीक पयशे कमी आसता आनी तितूंत त्या टायमार जर ऑन द स्पॉट जर आमकां एग्रिकल्चरान जर सबसिडी दिली जाल्यार आमकां थोडे पयशे बचत जाता. मागीर मेळटा रे, पूण मागीर मेळोन तें कशें आतां परत प्रोसेस करूं जाय, सगळें फॉर्म भरूं जाय, डिपार्टमेंटाक दिवं जाय, तेजी बिलां लावूं जाय. आनी हे जर बील बी खंय तर मिस जालें जाल्यार तें परत बील मेळना तें. मागीर ती सबसिडी मेळटलीशी ना. आतां ही कसली फाल्यां बोरवेल म्हूण फेन्सिंग करपाचें तें ऑन द स्पॉट. आतां आमी हांगा रोयता ह्या स्पॉटार येवन तर आमकां गव्हर्मेंटान एग्रिकल्चरान जर सर्वे करून जर आमकां ऑन द स्पॉट दिली जाल्यार म्हाका दिसता तेजो खूब फायदो जातलो. म्हाका तसो न्ही, आमकां खूब लोकांचो फायदो जावंक शकता. सीएमा कडेन कितें मागणी आहा तुमची? हे जर कडेन एग्रिकल्चरच्या संदर्भान जर करता जाल्यार ऑन द स्पॉट सीएमान आमकां कांय तरी तरतूद करची. आनी ह्या वेळार आतां मळो जो आसा पावसाच्या उदकाचो इतको टंचाय जाल्यार प्रॉब्लेम जाला की सादारण जर तुका उदकाचो खर्च आमकां जर एक 50,000 येतालो जाल्यार सादारण 1 लाखा पावता. सगळ्यांकूच, आमकां तसो न्ही, पावस नासल्या कारणान. ह्या लेवलाचेर सीएमान जर आमकां सगळ्या एग्रिकल्चरिस्टच्या कारण मळेकार जे आसा खास करून, हेजे पयलीं मळेकारां खातीर 5,000ची स्कीम काडलेली, खूब मळेकारां मेळ्ळी, आमी घेतली तशी. तर ह्या प्रकारची जर ह्या वर्सा दुश्काळ हो सादारणपणी, ह्या वर्सा जो पावस नासल्या कारणान दुश्काळ, ह्याच पिकेचेरच न्ही, फुडल्या पिके सुद्दां म्हारग पडटले. पूण सरकारान आमकां ह्या लेवलाचेर जावं खास करून सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता की ह्या लेवलाचेर आमकां जर कितें मेळटा तरतूद करून जर कितें दिवपाक मेळटा जाल्यार फेसिलिटी आमकां दिवची अशी तांकां आमी सगळ्या एग्रिकल्चर मळेकारा वतीन सगळ्यांच्या वतीन हांव तांकां विनंती करता. ओके. हांगा कितें म्हणटा? हांगासर कुट्टी म्हणटा, जय बाय कुट्टी. ओके. हांगा टोटल कितले मळेकार आसा? आमी टोटल हांगासर जरी आमी तर 4 जाण मळेकार आसत जाल्यार एका फॅमिलीचें कशें आहा, 5 जाण भाव आसल्यार 5 जाण येता, तेंची बायलां तेंची भुरगीं. जर 5 मळेकार धरलो म्हणून जायना, तेंचो एकंदर जर सारको जाल्यार आमचे 50-60 हांगासर लोक हांगा वावरता. ओके. टोटल 4 जरी मळेकार आसले जाल्यार 50-60 लोक आमचे वावरता. ओके. त्या शिवाय आमकां काम करपाक मानायाचो खर्च आहा. मानाय आतां मेळना. तो एक मेजर प्रॉब्लेम. हितूंक आमकां कितें तरी सबसिडी गव्हर्मेंटान स्पेशल खातीर आमकां काडून कितें तरी दिवची ह्या वर्सा, कित्याक ह्या वर्सा पावसाची बेगींतल्या बेगीन दिवची. आमकांच दी अशें म्हणना, सगळे गोंयाक जे कोणी मळेकार जे आसा एग्रिकल्चराचे जे कोण कितें करता हेजे दोंगरांनी तांकां सगळ्यांकूच प्रॉब्लेम जालो. हे खास करून ह्या वर्सा तेणी तरतूद करचें अशें एक तांकां विनंती. ओके.